विशेष जबाबदारी सांगल्या सीएमाकूय सांगलें बेगिना बेगीन कर कित्याक अल्टिमेटली कितें आसा सीएमान स्टेटमेंट केल्लो तुमीच कवर केल्लो हांवें तो रिपीट केलो हांवें सीएमाचेर हरशीं टिका करपाचें प्रश्न म्हणजे आमचो सीएम आमचें सगळें सरकार आमचें पूण कितें आसा लोकांक कितें आसता की अल्टिमेटली लोकांक जशें तुमी पत्रकारां खंयी काडटा कॅमेरा लायता तशें लोकूय आमकां येता आनी सांगता बाबा हें कितें आजुनूय आमचे हॉस्पिटलांत कित्याक जावना ती वस्त कित्याक जावना सो तेजेर हांवें लोकांक सांगलें की आमी चालू आसा सीएमान प्रॉमीस केला आनी विशेष बाबांनी प्रॉमीस केला सो ह्यो गोश्टी फुडें व्हरपाचें काम आमी करतले आनी आतां हांवें तेंच्या मार्फत सांगलें की आतां आमकां कितें आसा पार्टी आनी आमदार हे वांगडा काम करता सो काल आमचो मंडल अध्यक्ष दिवूर जालो आनी मंडल अध्यक्ष सांगलें आतां ही कामां तुवें आतां जसो फाटलो मंडल अध्यक्ष फॉलोअप करतालो तशें तुवें फॉलोअप करपाक जाय तशें चुकता हांवें सरकाराक टिका टायम लागता न्ही तेच सांगलें तर हांवें कितें सांगलें फॉलोअप चालू आसा आनी फॉलोअप करून ती कामां करून घेवपाक जाय मंडल अध्यक्षूय सांगलां आनी कार्यकर्त्यांकूय सांगलां की आमी सगळे सीएमाक मेळोवन आपूण ते बाबा ह्यो कामां आमची उरल्या आनी मातशें बेगीन करपाक जाय कुट्टड्या उलय डेवलपमेंट सो 2013 आनी 14 आमी चालू केल्लो इतले कंप्लीट करपाक बट तुम्ही काल एकदम सामके आउटबर्स्ट जालो ना बस स्टँड कितें आसा पळय सावथ गोवान जेन्ना तुमी पळयता मडगांव एक व्हडलो बस स्टँड ताजे फाटल्यान सावथ गोवाचो सेकंड बस स्टँड कुट्टड्यार थंय इतल्यो बसी एवरीडे वयता सो एक फेज बस स्टँडाची फिलींग फेज ही म्हाका दिसता 6-7 वर्सां 8 वर्सां पयलीं जाल्ली सेकंड फेज अजूनय चालू जावना थंय ऑलरेडी कन्सल्टंट एपॉयंट करून प्लॅन इम्प्रूव करून दिला सो तो टेंडर करपाक जाय सो ताका काम जीएसआरटीसीक दिलां ऑनरेबल सीएम जो आसा जीएसआरटीसी चेअरमन आसा सो आमी फॉलोअप करता सो हांवें फक्त लोकांक कितें आसता की लोक जेन्ना म्हाका विचारता हें कित्याक जावना तें कित्याक जावना सो ताका लोकांक सांगूंक पडटा आनी आमी काल कार्यकर्ते आशिल्ले सगळे तांकां सांगलें बट काल आउटबर्स्ट कितें जालो तुमचो घेवपाचें ना रडपाची गरज ना अशें हांवें तेणें केलो स्टेटमेंट तुमी कवर करूना आतां तुका दिता सगळ्या चॅनलांनी कवर केल्लो म्हणजे हॉस्पिटल इनॉग्रेट केलें 3 तारखेक आमच्या जानेवारीचे सो ऑनरेबल सीएमानूच स्टेटमेंट केल्लो काबालाक भिवपाची गरज ना रडपाची गरज ना आमी सगळे डेव्हलपमेंट करतले सो फक्त हांवें कार्यकर्त्यांक सांगलें ते सीएमान सांगलें ताका रिपीट केलें आनी कांयच करपाचें तुमचा आउटबर्स्ट अडथळो कोण हाडटा कारण सरकारा भितर जे चाल लागपाची हें करपाचें ऑनरेबल सीएमान लावपाक जाय अशेंच सांगलां तशें न्ही बट काल तुमचा आउटबर्स्ट जो दिसलो तुम्ही सामके फायर जाले सामके आमी सदांच तशें आसता बट हे बीजेपीन तुमकां मारक थरचे ना ओपनली उलयता ते कसले मारक मारक थरचे मारक ना म्हणजे बीजेपी मारक केला हेजे पयलीं कोणाक केला न्ही न्ही ना तूं आतां स्टेटमेंट करता मारक कोणाक केला नेगेटिव्ह जावपा नाका म्हणटा अरे आमी डेव्हलपमेंटाची दृश्टी उरता आमी पर्सनल कोणाचें उलोवंक ना पूण बीजेपी मागीर राग धरता न्हू तो कोणाक धरला दाखयता काल तुमचे एक बीजेपी मंडळान सांगला की बीजेपी रिवेंज घेवपी म्हणून लोकांचें नाका तुवें म्हाका जें केलां पळय बीजेपीन कोणाचेर रिवेंज केला दाखयचें बरें तुमच्याच मंडळान सांगावी का कोण मंडल पळय पणजेचो आउट गोईंग प्रेसिडेंट मंडळ प्रेसिडेंट इंडिव्हिज्युअल एलिमेंट जे डिस्कंट्रोल आसा हे एलिमेंट हांवें सांगलें मरे जेन्ना मनोहरभाई पर्रीकर जेन्ना गोंयांत येवपाचो हांव रिजायन जाता म्हणून सांगलें पयर म्हाका पार्टीन एक दीस सांगलें दुसरे दीस रिजायन जालो आमदार मंत्री म्हण आमदार म्हण न्ही सो ज्यो गोश्टी आसा पार्टी खातीर आमी करीत आसा सो पार्टीन भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्ते आमी अशेंच करीत आसा तेच्या फुडें करतले सो इंडिव्हिज्युअल स्टेटमेंट हांवें काल म्हजें फूल स्टेटमेंट रेकॉर्डेड आतां हांवें कितें केलां तुमचे उलयता आज म्हजे कडेन कोण ना पूण म्हाका कोण तरी हांव फूल स्टेटमेंट घेतलो की फाल्यां इल्लें आपणाक जाय तें तुमी घालता फूल स्टेटमेंट घालपाक जाय सो हांवें काल जो स्टेटमेंट केला हांवें खंयचोच निशेध हें करुना आमी कार्यकर्ते बसलेले तितून रिकॉर्डिंग केला आनी अपलोड केला सो हांवें सांगलें की मंडल अध्यक्ष न्यू जाला ते लास्ट मंडल अध्यक्ष 4.5-5 वर्सां आशिल्लो आनी तोय म्हाका घेवन फॉलोअप करतालो पार्टी कडेन आतां मंडलान न्यू कमिटी जाता ती ह्यो डेव्हलपमेंट प्रोजेक्ट सीएमा कडेन आमी फॉलोअप करपाक जाय सांगलें पूण म्हाजें कितें आसा तें हांवें सांगूं ना घडपाची ना गरज ना हें ऑनरेबल सीएमान स्टेजीर भाशण केल्या तुमी हाडला मरे सगळें तें 8 MLAचो खंय उल्लेख केला कामाक 8 लक्षात अरे 8 एलिमेंट केलो न्ही अरे म्हाका जेन्ना सांगलें की कोणाक प्रॉमीस केल्लें आनी ताका लागून म्हाका हेज पार्टी हांवें पयलींच्यान स्टेटमेंट केल्लो आसा 1 वर्स पयलीं हांव स्टेटमेंट केला मरे तेणें रिक्वेस्ट केलें की ताका घेवपाक जाय आशिल्लो सो म्हाका पार्टीन सांगलें रिक्वेस्ट केलो हांवें रिजायन जालो सो केला तें केलां आनी तें कितें कामां खंय तरी स्लो जाले ना म्हाजें पळय म्हाजें कामां आसा ती करपाक जाय म्हाजें आतां हॉस्पिटल हांवें इनॉग्रेट केलें 1 वर्स पयलीं आनी तेन्ना ज्यो गोश्टी हॉस्पिटला भितर केल्या जे गायनेक वॉर्ड केला आनी बाकीच्यो गोश्टी ज्यो केल्ल्यो आसा हॉस्पिटला भितर ह्यो फुडें वचपाक जाय न्ही आमचे कडेन कितें जाता ते भशेन फुडें गेले आतां पळय तितून भितर आतां जर फाल्यां चालू जायना गायनेक वॉर्ड चालू जायना ती ओटी चालू जायना आनी कितें जाय सिस्टमान करपाक ते ऑनरेबल सीएम इज अल्टिमेटली चीफ मिनिस्टर आमचो आनी तेन्ना करता तेन्ना म्हाका तेणें प्रॉमीस केलें सगळे गोश्टी जातल्यो सो ताका याद केलें नो वन आणि नंबर 2 क्लॅशेस बांदता हांवें कितें सांगलां तर तूं खबर आहा पत्रकार म्हाका खबर ना सगळ्या लोकांक खबर आसा सर पळय लोकांक आसा वा ना ते लोकां कडेन विचार म्हणून कामां डिले जाता न्ही ना कांयच जायना डिले कामां करून घेवपाक जाय ते डिले पळय जनतेक लागून आमकां कोणें निवडून दिला
आमकां कोणें दिता पार्टीचे आसाच आमकां फाटबल पूण लास्टा निवडून कोण दिता लोक दिता सो जनतेक जर आमी डिलिव्हर करना जे कोणाक घरा धाडटले तुमकांच घाल मागीर सो आमी आतां 2-2.5 वर्सां उरल्या तितून भितर जे प्रोजेक्ट चालू केले म्हाजे मतदारसंघ हांव लोकांचे जनरल उलयना आतां हांव मिनिस्टर काय ना सो आमच्या मतदारसंघाची कामां आमी सरकारा फुडें मारपाक जाय आमची कामां चालू आसले प्रोजेक्ट चालू आसा कंप्लीट जावपाक जाय पूण फाटीना तानावडेन सांगलेले ओपनली उलोव नाका म्हणून काल तुमी ओपनली उलयले कितें ओपनली उलयलें आमच्या पार्टीचे टिकेट टिका केल्या हांवें सांगलें अरे आमचे मंडलाचे भितर रिकॉर्डिंग जर कोणें केलां अरे आमी मागीर खंय उलोवप तें आतां तूं बायडे विचारता पण तूं विचारता काय तुका हें दिवपा नाका सो म्हजें सांगपाचें पण आमी मंडल इलेक्शन काल जालें मंडल प्रेसिडेंट जेन्ना निवडून दिलो जाल्यार हांवें फाटलो मंडल प्रेसिडेंट आमच्या वांगडा डेव्हलपमेंटाची गोश्टी करताले फॉलोअप करताले सीएमा कडेन तुकाय रिक्वेस्ट करता की आतां ह्यो गोश्टी कामां पडटा तेका रिक्वेस्ट केला फॉलो कर कित्याक आतां कमिटी स्थापन जातली सो म्हाका दिसता जें हांवें केलां पळय कोणाक निशेध वा टिका करपाची बातम्या करूं ना हांवें फक्त आमच्या कार्यकर्त्या कडेन लोकांक सांगपाचें काम केल्लें आसा की कितें जाता फाल्यां कडेन वचून जेन्ना इलेक्शन जातलें ऑपोजिशन टिका करपाक लागतलें आनी हांवें सांगलां स्टेटमेंटान म्हज्या फाल्यां बोटां दाखयतलीं हें कंप्लीट जावना तें कंप्लीट जावना तेजें जायना हेजें जायना हें जायना अशें न्ही इनिशिएट कोणें केल्लें निलेश काब्रानान केल्लें न्ही सगळे प्रोजेक्ट आनी आमी सगळे एप्रुवल करून करता बेश्टे नाल्ल फोडना हांव केन्ना आज पासून हांवें नाल्ल कसलोच फोडूं ना जे प्रोजेक्ट आमचे सारके आसा चालू करतरी करता आनी सगळे परमिशन घेवन करता सो जे प्रोजेक्ट केले परमिशनूय थोडी सोंपल्या पंचायती परमिशन आतां रिन्युवल घालपाक लायल्या हँडलूम सेंटराचें परमिशन दिल्लें सोंपलें सो अशें जावपाक जायना सो हे आमी लोकां कडेन सांगला ना सेम तुजे उजेर सांगपाक कित्याक आमचें सरकार आमचे भितर हांव केन्ना निशेध करना सरकार भारतीय जनता पार्टी म्हूण आमी आसा सरकार आसा हे फुडें व्हरपाक 2027 हेका टिका जावपाक जायना लोकांनी आमचे मतदारसंघान आमच्या वांगडा रावपाक जाय तूं कशें सांगता खंय तरी तुमचे प्रोजेक्ट उरले आनी डेटी सरकार तुमकां दिता अशें तुमी उल्लेख कितें केल्लो डेटी म्हणल्यार कितें जालां की हांवें सांगलें की प्रोजेक्ट जे आसा एक एक्झाम्पल GSIDCचो आमचो एक्सटेन्शन ऑफ रवींद्र भवन ऑलमोस्ट कंप्लीट जाला आनी एवरी टायम तो डेट दिता 2 म्हयने जातलो 3 म्हयने जातलो सो हे कोणें तरी हें करून कंप्लीट करपाक असो विशय थँक्यू सर धन्यवाद